सुप्रीम कोर्टान हायवे कुशीच्या बाराचेर बंदी घाल्ली म्हणून तातूंत थाकाय दिल्या उपरांत आता गोंयांत अजून सुमार 500 बारांचेर परिणाम जाला। 23 फेब्रुवाराक कोर्टान उदरगत जाल्ल्या वाठारांनी बारांक थाकाय दिवपी निर्णय दिल्लो। 3 मेंबर CAC कमिटीन तेन्ना निर्णय लागू करपाक फुडाकार घेतलो म्हूण ऑल गोवा बार धनी संघटनेन सरकारचे उपकार मानले। Today, the Supreme Court has reviewed its earlier order dated 15 December 2016 by giving relief to. They gave relief in 2 stages. First, they gave relief to the city bars which were existing in the cities of Goa and other states of India. And secondly, now they said that they would give relief to the semi-developed panchayat areas, which immediately the Goa government thought and said will implement this order. So we went to the 3-member committee since the Chief Minister was sick and was not there. So we had a 3 committee member where we went and approached them and told them that there's an order passed on 23rd of February where they have stated that semi-developed areas along the municipal areas, in line with the municipal areas could be considered. So now today we are happy that there's a relief given to at least about 800 bars and restaurants which can start their business and by renewing the license for this financial year. We would like to thank the government for the initiative taken by them to implement the Supreme Court order which was passed on 23rd February 2018. Yesterday there was another order which was passed where few of our bar owners went individually to the Supreme Court and they gave relief to them saying that they could be open within 3 weeks from the date of passing of the order because their areas are semi-developed. So these are areas beyond the panchayat which are adjacent to the municipality. So if you look at it, if they could get relief, then with all the bars and restaurants in Goa could get further relief. It is not just about loss of business, but then there are so many who lost their livelihood with a stroke of one judgment. And I must say that Supreme Court also realized this, that the blanket order of this kind was was uncalled for, and then it has watered down lot of the curtailments which had been put in the first judgment. And reciprocating with that, the government has also been kind enough to consider various aspects of it, and they've developed something called as cluster town concept, wherein the developed areas have been granted licenses in the first phase. And if you see from 2016 till today, whatever that has been that support that we have received from the government in terms of everything that they could do, it has been commendable, and this is only to say thank you to them, because there are a lot of people of Goa have received back their livelihood. डबल मर्डर केशी जल्मठेप भोगतल्या नॉर्मन फर्नांडिसाची आव्हान याचिका हायकोर्टान भायर मारली। नॉर्मनान भयण नॉरिना वाज आनी भयणीची सासूमाय ओरिता वाजाची प्रॉपर्टीच्या वादांतल्यान खून केला। ताका लागून तांची आव्हान याचिका विचारात घेवंक शकना म्हणून हायकोर्टान स्पष्ट केलें। 2 सप्टेंबर 2013 दिसा नॉर्मनान डबल मर्डर केल्लो, तशेंच भावोजी एडगर वाजाचो खून करपाचो यत्न केल्लो। पणजी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन्स कोर्टान 23 जानेर 2014 दिसा नॉर्मनाक ताची भयण आनी भयणीचे सासूमायचो खून केलो म्हूण आनी भावजीचो खून करपाचो यत्न केलो म्हूण जल्मठेप दिल्ली। नॉर्मनान ह्या निकाला आड हायकोर्टात आव्हान याचिका घातिल्ली। हायकोर्टान पणजी कोर्टाचो निर्णय बरोबरच म्हूण सांगले। हायकोर्टान निरीक्षण नोंद केलें तें अशें: नॉर्मन फर्नांडिसान जाणट्यांची प्रॉपर्टी ताब्यात घेवंक खून केले। दिशाभूल करपाक ताणें स्वताकूच इंजुरी केली आनी भावोजी एडगर वाजान हल्लो केलो म्हूण परिस्थिती तयार केली। एकूण घडामोडी वयल्यान ताणें 2 खून केलेच, तिसरोय खून करपाचो, भावोजीक मारपाचोय प्रयत्न केलो म्हूण स्पश्ट जाता। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। कोर्टान वाळपय नवोदयाच्या मायनर रिपेरिंग करपाक सांगला आसतना थंय 8 कोटी वयर कामाचे टेंडर काडला म्हूण जमनीचे मालक पिनो फामिलीचो आरोप। नवोदयाच्या जमनीचो वाद कोर्टात आसा। सरकारान जमीन घेतल्या तांचे पयशे दिवपाक रडटा, मात थंय 8 कोटींची कामां करपाक पयशे घातला म्हणून पिनो फामिली बोवाळ मारता। मुख्यमंत्री परिकारान लक्ष घालून प्रस्न सोडोवचो म्हणून मागणी। वाळपय नवोदय विद्यालयाच्या जमनीचो वाद सोपना। फाटली 25 वर्सां जाली सरकार आनी वाळपयच्या पिनो फामिलीचो वाद कोर्टात आसा। मूळ केस कोर्टात आसतना भुरग्यांच्या सेफ्टी खातीर म्हूण बिल्डिंगेचे मायनर रिपेरिंग करपाक कोर्टान परवानगी दिली, मात मायनर रिपेराच्या नांवान 8 कोटी मोडून अख्खी बिल्डिंगेचे रिपेरिंग करप चल्ला। हे करपाक पयशे आसा, मात जमनीचे पयशे दिवपाक सरकारा कडेन ना म्हूण पिनो फामिलीचो आरोप।
स्कुलाचे रिपेरिंग हें घातला आनी हायकोर्टान तांकां बॉम्बे गोवा हायकोर्टान पणजे हांगा तांकां मायनर रिपेरिंग म्हणून हें केलां. तुमी मायनर रिपेरिंग करूंक शकता म्हणून, जे अशें बारीक बारीक कितें आहा जावं फ्लोरींग बारीकशें, मागीर आनी कितें दाराची पिड्ड्यार जाल्या आनी कितें पिड्ड्यार जाल्या ती. पूण पळोवंक गेल्यार आयज रिपेरिंगाच्या बाबतींत हांगा तांकां गव्हर्मेंटान मायनिंग रिपेरिंग म्हणून 8.74 करोड्सांचे हे सँक्शन केल्ले आसा. म्हाका कांय कळना की हो कसलो घोटाळो चालू आसा तो. जेन्ना आमी ह्या जाग्याक लागून आमी जेन्ना कॉम्प्रोमायज करून गव्हर्मेंटा कडेन गेले जाल्यार गव्हर्मेंट हांगासर आमकां म्हणटा आमच्या कडेन फंड ना, हांगा पयसो ना गव्हर्मेंटा कडेन. पूण जाय जाल्यार पयसो ना जाल्यार हो 8 करोड हे खंयसून येयले. हे कोर्टाक फोटोन हे हांगा मायनर रिपेरिंग म्हणून फूल स्कूल रिपेरिंग करूंक सोदतात आनी आसा तशें आमकां आनी 15-20 वर्सां अशेंच लडोवणेक घालून आमी सोंपता काय म्हणून हे गव्हर्मेंट इतलें पळयता अशें आमकां जाल्यार आतां दिसून येता. मुख्यमंत्री पर्रीकार आनी थळाव्या आमदारान हातूंत लक्ष घालचें म्हूण पिनो फामील मागता. कशें केलें हे बाबतींत हांव मागता आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्र्यांनी हे बाबतींत पळोवचें आनी अशें आमकां फोटोवंक सोदता की हे फोटोन फुकटचे जागे मेळटा अशें पळोवन इस्कुलां बांदची. आनी बरें आहा इस्कुलां बांदता काय ना, पूण अशें लोकांची जमीन अशी चोरून घेवन इस्कुलां बांदची न्ही. आनी दुसरी गजाल 8 करोड खंयचे येयले आनी हे कशें दिले ते तेंच्यांनी पळोवचें. आनी दुसरें म्हणटा ते आमचे आमदार आसा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करता, कित्याक आमी तेजे मतदार आसा. आज मेरेन तेज्या तोंडानसून ह्या जाग्याच्या बाबतींतसून कांयच उतर अशें आमच्या सपोर्टाच्या बाबतींत कांयच सराना. वाळपय नवोदयाचो प्रिन्सिपल म्हणटा जे कितें करतात ते कोर्टाच्या आदेशा वेल्यान. GSIDCन केल्लो एस्टिमेट दिल्ली नवोदयाचे हेड ऑफिसांत धाडला. And the estimate is being prepared by the agency as per the direction of the court, and that estimate by the GSIDC is being already forwarded to Navodaya Vidyalayya Samiti, New Delhi headquarters. So now that estimate is we are awaiting for the approval from the Navodaya Vidyalayya Samiti. It is as per the court direction. प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.